the whole history of my life, I Suddha, we had never heard such a comment passed by anybody. This is the first time in the history, one of the most disgusting, annoying, disturbing a statement आमच्या गोयच्या साहेबाच्या बद्दल पळय ताणें म्हटलां about DNA has disturbed the whole of Goa. तुवें पळयलां आसतलें काल आमच्या मारगांव पुलीस स्टेशनाच्या भायल्यान कितलो व्हडलो बोवाळ जालो, केद्दो व्हडलो मोर्चा भायर काडलो, केद्दो व्हडलो प्रोटेस्ट जाल्लो आसा पळय तो. ह्या प्रमाणे तुमी चिंतात कसले आमचे रागान आमचो गोंयकार लोक बोल्लेलो आसा, स्पेशली कॅथलीक. आनी हे कॅथलिकाचेच बद्दल म्हणून न्हू, हे दीस इज अबाउट ऑल द रिलीजन्स. इट इज कॅथलीक, मुस्लीम, हिंदू जे आमच्या गोंयच्या साहेबाक मानताले. It is not only of Goa people or of India people, it is all over the world that the people come to visit this place which is known as the holy place of St. Francis Cathedral म्हणून आमचे इतले आमचे होली. आणि आता एक्सपोजिशन लागीं पावला. जेन्ना एक्सपोजिशन लागीं पावला तेन्ना असले प्लॅनिंग केलां हें कशें दिसता आमकां. एक हे कसो एक प्लॅन कसो काडिल्ल्या भशेन BJP सरकारान आमकां सकला उडोवपाक. आमी कम्युनल न्हीच, आमी कम्युनलपणां केन्नाच करूंकूच ना आनी आमचो गोंयकार लोक आमचो केन्नाच असो खर्चोच ना म्हणटू. पूण जेन्ना एकूचदां आमचे एक फादरान केन्ना एक स्टेटमेंट दिल्लो एक किंगाचेर, हांव नांव काडिना कोण फादर आनी कसलो किंग पळय तो, किंगाचेर काडिल्लो स्टेटमेंट म्हणून ते फादराचे बळ्याचेर FIR लॉन्च करून ताका भितर उडोवपाचें, तेजे इतलो ताका एग्रेशन आख्खे BJPचे सरकार आनी आख्खी पार्टी ताजेर अगेन्स्ट येयल्ली आनी ताका सारकें बिहायंड बार्स घालपाचें आनी ताका काबार करपाचें प्लॅनिंग केल्लें एक किंगाचेर उलयल्लो म्हणून. आनी दुसरें म्हटल्यार एक आमचे प्रतिमा बाय आमचे झगडटा आतां सगळे आमचे हेका लागून सोशल वर्कर ताणें एक स्टेटमेंट रामाचेर बद्दल उडयल्लो म्हणून ताकाय FIR लॉन्च करून ताकाय हें केल्लें. पूण आयज हांव विचारतां, आयज आमचो BJPचो सरकार खंय गेलो आमचो BJPचो सरकार? जेन्ना आमच्या आयज गोंयच्या साहेबाचें आयज आमचें गोंय जावन आसा गोंयच्या साहेबाक लागून. आनी आमी आतां वळखून जाणां सगळीं आमचे गोंयकार लोक हांगा गोंयांत येता कित्याक लागून आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या नांवाक लागून येता हांगा. वी आर फेमस इन गोवा ओनली बिकॉज ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर हू इज अ सेंट. एंड सेंट कोण करता? देव करता. सेंट बेश्टेच जायना, नाल्यार सगळे फादर हांगा सेंट जावन पडटले आसले. सो देवाचें हें मेळटा, एक ग्लोरियस ग्रेस मेळटा तेन्ना तूं सेंट जाता, संत म्हणटा तुमी तांकां. आमी आमच्या गोंयान पीस आनी हार्मोनीन रावंक चिंता, बरें पिसफूल सगळे रिलीजन कोणूय जावं, मुस्लीम, हिंदू, क्रिस्तांव, आमी सगळे बरे भशेन जावपाक सोदता. पूण हो आमचो सरकार म्हाका दिसता कम्युनल जावंक सोदता. तो फक्त आमकां सेपरेट करूंक सोदता, रिलीजना भितर डिस्पोट हाडूंक सोदता, सगळे काबार करूंक सोदता. सो आमच्या गोंयकारांनी आत्तां तरी दोळे उखडूंक जाय. पळय कितें जाता, इलेक्शन येवपाचें लागीं पावलां आतां, 2027 आमचें इलेक्शन येवपाचें आसा. तेन्ना तरी तुमी चिंता. आतां तर ह्या टायमार तर तो आमच्या गोंयच्या साहेबाक तर अशें करता जाल्यार ह्या फुडें कितें जातलें तें तुमी चिंता. ह्या लोकां कडेन हांव रिक्वेस्ट करतां. आमचे काल आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशनान युरीन आलमेंव, आमचो कार्लूस बाब, जावं आमचो MP कॅप्टन विरियांतो आनी आमचो कार्लूस बाब, सगळे आमचे एक जावन आमी मारगांव पुलीस स्टेशना भायर आशिल्लीं. आख्खो लोक एकठांय जाल्लो आसा, आख्खो लोकांचो सपोर्ट मेळ्ळो आसा आमकां. आनी ह्या फुडें कितें जातलें म्हणून आमच्यांनी सांगूंक जायना. आतां द ओनली थिंग इज हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन हाजेर FIR लॉन्च करून सुभाष वेल्लेकाराचेर FIR लॉन्च करून ताका भितर उडोवपाचो आनी ताका जे भाशेन पळय दुसऱ्यांक करता ताकाय करपाचो. नाजाल्यार हें दाखोवन दितलें की हें सगळें प्लॅनिंग म्हणून हें दाखोवन येतलें. आनी दुसरें म्हटल्यार आमचे ह्या ह्या काँग्रेसाचे लिडर पळय उडकी मारून पळय BJPन गेल्ले आसा, क्रिस्तांव लोक लिडर आसा तातूंत. ते क्रिस्तांव लिडरांनी आतां तरी मातशें आपल्याचो आवाज काडूंक जाय. तेणी आतां उगी रावंक जायना. तुमी एक लोकांचो ट्रस्ट मोडलो, तुमी बिट्रे केले, तुमी तुमचे रिस्पेक्ट विकून घेतलो, तुमी सगळें विकून घातलें तुमच्या हेका लागून, पयशांक लागून. तुमी आमच्या काँग्रेसाच्या टिकेटीचेर तुमी जिखून आयल्या आनी मागीर BJPन धांवल्या. पूण आतां तरी आमी युनायट जावया. आतां तरी हो तुमचो टायम. तुमी सगळे एक जावन आमी झगडपाचें आनी आमचो आवाज वयर काडून आमी आमच्या गोंयच्या साहेबाचे इमेज दवरपाची. हें हांव तुमचे कडेन हात जोडून विनंती करतां. थँक्यू.